कितें जालें, पर्वरी ब्लॉक काँग्रेस कमिटीचो प्रेसिडेंट एडवोकेट एडवोकेट शीतल भट्टेन कंप्लेन केल्ली आनी कंप्लेन केली की ते बॅनर लायल्या ती इलिगली लायल्ली आसा म्हणून. खरेंच इलिगली लायल्ली आसा. आमचे कडेन तेणी लायसनूय घेवंक ना, परमिशनूय घेवंक ना, कांयच घेवंक ना. आनी आमी पंचायतीन, सुकूर पंचायत बॉडीन डिसिजन घेतला की अशी इलिगली बॅनरां लायिल्लीं आसात ती आमी सगळीं काडटले म्हणून. आनी तेणी आयज आमकां दाखोवन येवन तेणी आपूण प्रेजेंट रावन दाखयली, ही लायिल्ली आहा म्हणून. तेणी दाखयलें, ते आमी सगळीं काडल्या. ती काडपाक चालू आसा आनी आमी फूल सुकूरची काडटले, जे कोणी लायसन परमिशन घेवंक ना पळय तेची. आनी पूण हेणें कितें सायनेजीस ब्लॉक केल्ले हांगा? हां, हांगा तर पयसर हांगा दिसता पळय, कांदोली, बागा, कलांगूट, आरपाराचो बोर्ड मारलेलो आसा. मुंबई पनवेल म्हणून बोर्ड मारलो. तेज्या तेणी हाडून आपलो व्हडलो बोर्ड लायलो. तो दिसना दिसना आसलो. आनी परत म्हणटा जाल्यार लोकांक, जे ट्युरिस्टांक, आमी म्हणटा गोंय आमचें टुरिजम टुरिजम, तर तांकां कळपाक जाय बागा वचपाक जाय काय कलांगूट वचपाक जाय, पळोवपाक जाय. तेणी हाडून थंयसरूच बोर्ड लायलो. हें ताका इतलें कळना जाल्यार कितें म्हणटलें? आनी तो आतां आमचो एमएलए, एमएलए कळपाक जाय असली गोश्टी की करूंक उपकारना म्हणून. तो सांगता व्हडले व्हडले हे सांगता गोंयकारपण गोंयकारपण, तर हें गोंयकारपण हें हें पळोवंक जाय न्ही. कित्याक लोकांक, आमच्या गोंयांक, आमच्या लोकांक, भायल्या लोकांक तांकां डायरेक्शन मेळपाक जाय. व्हडले होर्डिंग्स लायला, illegal hoarding without permission of the panchayat, and he hid this signage which is of prime importance to the tourists who are coming here to visit Calangute, to visit Mapsa, to visit places and go around to celebrate their new year. And you are extending Christmas greetings and covering this signage illegally. आणि ते असूनय तुम्ही पुलीस स्टेशनार वचून पर्वरच्या आमदारान एक फॉल्स स्टेटमेंट केलो की आपल्या कडेन सगळे परमिशन्स आसा आनी ताज्या बरोबर सगळे लोकल लोकप्रतिनिधी, पर्वरचे खुबशे पंच, सरपंच आपयले आमदारान म्हणून फाटल्यान शेपटी कशे सगळे गेले. हांव म्हणटा, तुमकां निवडून दिल्या लोकांनी लोकल कितें इश्यू आहा लोकांचे पळय ते सॉल्व करपाक, फक्त आमदारा फाटल्यान तुमी थंयसर हाजी हाजी करपाचें हें तुमचें कार्य न्ही. आनी न्यू इयर जावन सुद्दां आतां एक म्हयनो म्हाका दिसता जालो आसतलो जे क्रिसमस सुरू जाल्लो, आनी तरी सुद्दां हे बॅनर्स पर्वरीन झळकता. म्हाका दिसता निवडणुकीचे बिगूल पर्वरीन वाजलेले आसा, कित्याक ही आमदारांची थयथयाट चलयल्ली आसा, ती फक्त नैराश्येन चलयल्ली आसा. वैफल्यग्रस्त जाल्ले आसा आमदार. लोकांचो कल तांच्या बरोबर ना आनी पर्वरचो जे विद्रुपीकरण जें आसा पळय, तांकां आमी सपोर्ट करिना, ओपोज करता. आनी राजकारणाक एक नवी दिशा, नवी कलाटणी येवची, एक जबाबदारीचें राजकारण जावचें, नवी दिशा येवची राजकारणाक, ह्या खातीर आमी कंप्लेन करून आज सुकूर पंचायतीन ही एक्शन घेतलेली आसा. एक्शनाचें स्वागत करता.